बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी खुर्सार मरून पुनो जिवंत जाल्ल्या सोम्याची जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. थोड्यांची आवय, थोड्यांची ग्रॅनी शामाय, थोड्यांची ग्रेट म्हणले भाशेन ग्रॅनी तिच्या जिविता पासत देवाक आमी दिनवासून खायल्या. आपले आपोवणी बरे भाशेन पाळल्या उपरांत आपणे आपणायलेलो बावाड आपल्या गोरकाराक सांगता, आपल्या भुरग्यांकूय दिलो, नातरांकूय पाठयलो. ह्या तिच्या बऱ्या देण्या पासत आमी सगळीं एकठांय जावन आनी दोनूय यादनीक देवाक आमी आर घालिता आनी तिचो आत्मो रोजनार देवाच्या आत्म्या हातान आमी बाबार्थान उबारता आनी आमची भेट करता ती आमकां देवान मानून घेवंक ह्या आमचे भयणीच्याय नांवान आमचे सारकी ती ओसोप तिचेय कोती बरी काळीज कशें घेवन आमी देवाक उलो करून ताची काकलुती तयार जावया. बरोबर म्हणया. सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगवार मारी सोगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. थोडोसो वेळ बाबार्थान ओगी रावन ह्या आमचे भयणी पासत बापा लागीं मागया. सोर पदवीदार देवा, पास्कांच्यो परबो सोमारंतोली आमी तुज्या दिसपट्ट्या जिविताचे चालीन दाखोवंक तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता आसतना तुज्या पुताचें पुनर्जिवंतपण आपल्या चालत्या जिवितान जियेल्ले हे आमचे भयण अंजलिना तिचो आत्मो आमी तुज्या हातान घालता आनी तूं तिचो रोजनार देखून सर्गींच्या राजान सांता भक्तांची तिका सांगातीन कर म्हूण आमी सोपले घालतिकायेन मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्यांचे एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमी रोमाक पावतोच एका खासगी घरांत रावूंक पावलूक रजा मेळ्ळी आनी ताका राखूंक एक शिपाई दवरलो. 3 दिसां उपरांत ताणें जुडेवांच्या मुखेल्यांक आपयले, भावानो, आमच्या लोकाच्या आनी आमच्या पुर्वजांच्या रिती सोव्याचेर आड हांवें कांयच करूंक ना. तरी जेरुजाल्यांत म्हाका कैदी केलो आनी रोमकारांच्या हातांत घालो. म्हजी चवकशी करतोच म्हजेर मरणाचें फर्मोण मारूंक म्हजे सोबे तांकां कांयच मेळूंक ना. देखून ते म्हाका सोडूंक सोदताले. जुदेवांनी निशेध मारलो आनी जोरी म्हजे परजेचेर आड म्हजें कसलेंच
घराणें नासलें तरी हांवें शेजाराक उलो मारचो पडलो. आनी ह्याच पासत तुमकां पळोवंक आनी तुमचे कडेन उलोवंक म्हाका खोशी जाली, कित्याक इस्रायलाच्या भरवश्याक लागून ह्यो सांखळी हांव सोंसतां. 2 आख्खी वर्सां पावलू भाड्याच्या घरांत रावलो. आपणाक मेळूंक येतालीं तितल्यांकूय तो बरे भाशेन घेतालो आनी काळजीदारपणान आनी कसलीच आडखळ नासतना देवाचें राज्य परगडटालो आनी सोम्या जेजू क्रिस्ता विशीं शिकवण दितालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब जातलो, प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. म्हणुया, प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. सर्वेस्पर आपल्या पवित्र मंदिरांत आसा. सर्वेस्पर स्वर्गार सिंहासनार बसला. ताचे दोळे पृथ्वीचेर आसात. ताची बारीक नदर मनशांच्या भुरग्यांक तपासून काडटा. जबाब, प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. बऱ्या तशेंच नश्ट्या मनशांक सर्वेस्पर कोसाक लायता. जुल्माचो मोग करतल्यांचो ताच्या काळजाक कांटाळो दिसता. जबाब, प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. सर्वेस्पर प्रमाणीकपण ताका मानता. प्रमाणीक मनशांक ताचें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. जबाब, प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू म्हणटा, हांव तुमचे सोरी स्वताचो आत्मो धाडटलो. तो तुमकां पूर्ण सोत शिकयतलो. सर्वेस्पराक जय. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोवें आसूं. ज्वावा परमणे शुभ वर्तमान. मोयमा तुका सोम्या. पेद्रू परतलो आनी जेजूचो मोगाचो शीस आपणा फाटल्यान येतालो तो ताणें देखलो. ह्याच शिसान रात जेवणार जेजूच्या ओड्ड्याक तेंकून ताका म्हणलें, सायबा, तुजो गात घेतलो तो कोण? ताका देखलो तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें, सोम्या, हाचें कितें? जेजून ताका म्हणलें, हांव हे सोर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां? तूं म्हजे फाटल्यान ये. हो शीस मोरचो ना म्हूण बाबा मदें खबर जाली, पूण तो मोरचो ना अशें जेजून पेद्रूक म्हणलें ना. बगोर हांव हे सोर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां? होच शीस ह्या वस्तूंची गोवाय दिता. ताणींच ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात आनी ताची गोवायकी खरी म्हूण आमी जाणव. जेजून केल्ल्यो आनिकूय जायत्यो वस्तू आसात. त्यो सगल्यो एकान एक बरोवन दवरलेल्यो जाल्यार बरोवंक पडटलीं आसलीं तीं पुस्तकां दवरूंक संवसार लेगून पावचो ना अशें म्हाका दिसता. सोम्याचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबार्थ्यानो, ह्या पयल्या वाचपांत आमी पावलूची गजाल आयकल्या. ताका बरो वावर सोम्याचो परगटणेचो करता आसतना, तो आपूण एक मिशनार कसो वावुरता आसतना देर वर लॉट ऑफ डिफिकल्टीज फॉर हिम. आनी पयली आडकूळ डिफिकल्टी म्हणल्यार बगोर ताका बंदखणींत घालताले. धरून
आनी अशें ताका ताची जीब बंद करूंक सोदताले. दे वॉन्टेड टू स्टॉप इट. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत अशें घडलें. असलेच बोणकुणींत कसो आसलेलो तेन्ना ताका रोजा मेळ्ळी. गॉट अ परमिशन टू स्टे एका घरांत, पूण ताका कडक शिटका, ताका कडक म्हणलेले भाशेन राखूंक दवरलेले. आनी असले बोणकुणींत कसो आसलेलो आसतना तो वगो रावना. ऑल्दो देर वर लॉट ऑफ डिफिकल्टीज, भायल्यान फिजिकली म्हणलेले भाशेन सोंपेपणी ताच्यान वचोन करूंक जायनासलें, पूण तरी पूण आपणा लागीं जाता ते भाशेन इन वॉट एवर सर्कमस्टन्सीस वेर एवर ही फायंड्स हिमसेल्फ तो सोम्याची परगोटणी करता. ही ट्रायड टू बी अ लिटल मिशनरी इन वॉट एवर सर्कमस्टन्सीस ही फावंड. जायत्यो आडकुड्यो आसून तो देवाचे म्हणलेले भाशेन राज परगोडटा. बाबार्थ्यानो, कांय पावटी आमी बरीं आसता, कांय पावटी आमी दुयेंत जाता, कांय पावटी फावो त्यो सवलती, द ऑपॉर्च्युनिटीज आमकां मेवना, पूण काळजान मनान तर भावार्थ आसा. इफ गॉड इज वीथ अस, तेन्ना आमी कितेंय खंयचेय परिस्थितीन वी कॅन बी लायक क्रायस्ट, वी कॅन बी रियल डिसायपल्स ऑफ क्रायस्ट. खरे सोम्याचे परगोटणार जावं येता ह्या पावलू भाशेन. आज आमी ह्या आमचे भयणीक घेवन देवाशी आयल्या. तिच्या रोसणाऱ्याच्या हातान तिची कूड ओतमो कशें घालूंक आमी आयले आसतना ह्या तिच्या जिवितान जे बरे शेगूण, बरे मुल्यां, द व्हॅल्यूज, क्रिश्चन व्हॅल्यूज जे तिणें आपणायले आनी आपल्या घरकारा सांगाता आपल्या भुरग्यांक दिले, तिच्या पासत आमी आर्गां दिता आसतना बरे व्हॅल्यूज तिच्या भुरग्यांच्या जिवितान आमी पळयता. एन्ड द बेस्ट व्हॅल्यू म्हणलेले भाशेन क्रिस्तांवपणाचो आपले आवय बापायचो सांबाळ करप, आवय बापायक मान रेस्पेद दिवप, द कमांडमेंट ऑफ गॉड. 11 वर्सां ह्या बेडीर कशी त्या तिच्या भुरग्यांनी तिची सेवा केली. कांय पावटी आतांच्या संवसारांत तशें दिसना, बट ओन्ली दोज हू आर ब्रॉट अप विथ स्ट्रॉंग क्रिश्चन व्हॅल्यूज, with convictions, only they can endure such a long journey of their parents or mother in the bed. आनी आस्त्या तोंडान केली जायते पावटी कुमन्यांव दिवपाक. एंड लेटली तिचे पासत आमी एक मीस केलें, तिचे बड्ड्याक आय थिंक न्हू, बड्ड्याक मीस केलें आमी. एंड द लव सीन शोन बाय द पेरंट्स, देवाक बाकाणपाचो. म्हणटूच आज दुखाबरीत न्हूय पूण कुशाल काळजान ह्या तिच्या आवय पासत 3 दिन वाचता आसतना आमी सगळीं एकठांय जावया. एंड माय गूड फ्रेंड फ्लोरेन्स केम हियर एंड सेड, फादर, यू नो, शी वॉज अ व्हेरी स्ट्रॉंग मेंबर ऑफ charismatic group. म्हणटूच वी आर ऑल्सो हॅपी दॅट वॉट एवर शी रिसिव्ड शी प्रोक्लेम्ड टू गॉड. देवाक जाय ते भाशेन एक शीस कशी देवाची ती जियेली. सो वी सगळीं आमी दोळे दाखया. We happily thank the Lord. आनी तिच्या देवाच्या हातान घालून ही भेट ऑफ अ ट्री आमी करुया. गायन सुरू करचें. आमी गीत गावया. बापा काकलुतीन पळे गायनाचो अंक C7, पेज नंबर 31. Bałam
आमचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावन मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सुबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा येवन जो आसा तो पवित्र आत्मो जो सगल्या पातकांचे बोगसणे तो आमची काळजां मनां देवीक संस्काराक तयार करूं म्हूण मागता आसतना ह्या आमचे भयणीचो आत्मो तुका उबारता. हें बलिदान तिका थारोवन जावं. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोफे आसूं. तुमची काळजां उबारा. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्व काळी सर्वथाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताच्या पुनर्जिवंतपणा उपरांत तो आपल्या सर्व शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार ताका उबारून स्वर्गार व्हेलो. अशी ताणें केली आमकां आपल्या देवपणांची भागीदारां. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार सगलो लोक सगलो संवसार उल्हासता तुजे मुखार. तशेंच सर्गींच्यो सर्व पदवी आनी देवदूतांचो दोलबार तुजे वाखाणणेचें गीत सांगातान थांबनासतना गायतात. Povid, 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 dolbaraco सर्वेस्पर देव. स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान होसाना स्वर्गी. सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी होसाना स्वर्गी. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणांची झोर. देखून दोवा पोरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. कोस्ट मरण सोसून आपखुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो म्हणून ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत सोमारमची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका दिनवासू ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी आंतली पियात. ही म्हज्या रोगताचे काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें बारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो सोम्या तुझे मरण आमी सोमारमता आनी तूं बरो देसो तुझे पुनर्जीवनपण परगटा. देखून सर्वेस्परा सोमया जेजूच्या मरणांच्या आनी पुनर्जिवंतपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो सोडवणेची खास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतिकायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पिंगेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर
अशें लिओ 14 आमचो भगिवन बापाक, फिलीप नेरी आमचे आनी सिमिया आमच्या गवळी बापांक आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रीती मोगान सुपूर्ण कर. आंजेलिना क्लेमेंथीन तुजे सेवकीचो उगडास कर. आयच्या दिसा ह्या संवसारांतली तुवें तिका आपोवन बेली. तुज्या पुताच्या मरणाची ती वांटेली जाली, तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाची वांटेली जावं. तशेंच पुनर्जिवनपणाच्या बोरवंशान ओथरून गेल्ल्या ह्या तुज्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीचो उगडास कर आनी तुजे काकुतीन ओतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्योंत आंकवार मारये, देवाचे माये सांगाती, भाग्योंत सुजे तुजो पोती, भाग्योंत दोमदुतां आनी सवलकांनी तुका मानवल्यान ते सगळ्या सांतां भोगतां बरोबर सासणाच्या जिवंतांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या स्पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थंय पवित्र आत्म्यांचे एकवटान देवा सोरपोतबेदार बापा सर्मान आनी मोहिमा तुका सासणांच्या सासणान. आमेन. सगळीं आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बुकोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक बोरवंशान ओतरेक तोले आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर्व पातकांतली सुटोय, सोर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती वांटुया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळयात ही आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांत आपयलोली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. जिविताचे उदक खावूं, पियूंक येवचें ताणेल्यारू, जिविताचो उंडो हावूं, खावूंक येवचें भुकेल्यारू, जिविताचे उंडो हावूं, खावूंक
परा आमच्या मागण्या दोयेन खान दी. पोरण्या रितींतली भायर काडून तुवें आमकां नव्या गुठांनी भितर हाडलें. तेच परी पोरण्या जिविताक पाठ करून काळजा मनाचे पवित्रतायेन आमी नवी जावं आनी हे संवसारांतलें जिवीत सोंपोवन तुज्या वैभवाच्या जिवितान भितर सरता आसतना हे आमचे भयणीक अंजलिनाक तुज्या गोपान घे. हे आमी मागणें करता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Hello. Today we gather to remember and celebrate the beautiful life of my grandmother, a warm, humble, and loving woman who touched the hearts of everyone around her. She was an amazing cook, and her food was never just a meal. It was comfort, love, and togetherness served on a plate. Some of my most cherished childhood were memories that were filled and made in her presence with laughter, warmth, and simple joy of being with her. She also had a beautiful talent for singing. Her voice carried peace and happiness, and it is something I will always remember dearly. She loved the simple joys of life, especially her favorite fruits, chiku and mangoes. Little things that now hold such special memories for all of us. She was truly down to earth, kind, caring, and gentle in every way. She never needed grand things to make people feel loved. Her warmth alone made a house feel like home. Though our hearts are heavy today, we are grateful for the love, lessons, and memories she leaves behind. She may no longer be with us physically, but she will forever live in our hearts, our stories, and the love she gave us so freely. Though she is no longer with us, the love, memories, and warmth she gave us will stay in our hearts forever. Rest peacefully, Grandma. You will always be deeply loved and never forgotten. उबी रावया. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थांचे चाली प्रमाणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. ह्या आमचे भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जिवनपणान उविनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भगिवंतांच्या समयांत मेळूं. अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या घोवण्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात तिका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या दाराक येया. सर्वेस्पराच्या दूतानो तिका मेळूंक येया. आत्म्यांक तिच्या स्वागत दिवूं परमेश्वरा तुका
सासणाचो विसव सर्वेस्परा थिका लाबोय आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फांकोय. बोदोयाल बापा, अंजलिना आमचे भयणीचो आत्मो आमी तुजे आदीन करता. जेजू ताई मेल्ल्या सगळ्यां बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जिवंत ती जातली म्हूण तीर बोरमाशान फाटी येता. ह्या विनाशी जिवितांत तुजे चाकुर्नीक सोबार देण्यांनी तुवें भरली. अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्तांताय भक्तांच्या एकवटाची खुणा आमकां दिली. देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्परा आमचे प्रार्थन तूं काकुतीन मानून घे. तुजे चाकुर्नीक सर्गींचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसां ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवची कर. अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमचे भयणी बरोबर आमी सगळीं सदांकाळ जिवूं. क्रिस्ता आमच्या सोन्या वरवीं. आमेन. देवदूत तुका वैकुटान घेवन व्हरूं. तुज्या येण्या वेळी रोग साक्षी स्वागत करूं आनी सर्गींच्या जेरुसल्या शारांत व्हरून पावूं. आमी भायर सरुया. ओके, भायर सरुया.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमचे भयणीक ह्या जिवितांतली आपणास हरशीं देवान आपयली. देखून मातेची केल्ली तिची कूड आमी मातेक लायता, पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवंत जालो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो. देखून आमचे भयणीक सुमयाचे आदीन करुया. सोमी आपले शांतीन तिका विंगू आनी निमाण्या दिसाक तिची कूड पुनर्जिवंत करूं. आमचे भयणी पासत आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें, हांव पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत. म्हाका सोत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे तांय जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासनाक मरचो ना. लाजराच्या फोंडार तूं रोडलोय सुमया, आमची दुकां पुसून काड. चंगी प्रार्थना आयका आमकां. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केलें, आमचे भयणीक सासणीक जिवीत दी. चंगी प्रार्थना आयका आमकां. आपले पाप रडटल्या चोराक तुवें सोर्ग बसयलोय, आमचे भयणीक तुज्या राज्यांत घे. आमचे भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या जोम्यांत तिका एकठांय. आमचे भयणीक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसली. तिका तुज्या स्वर्गीच्या जेवणाक बसय. आमचे भयणीच्या मोन्ना वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या. भावार्थाचे बुजवणीन आनी सासणीक जिविताच्या बोरवशान आमकां धीर दी. सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुजे मेल्ले चाकोरणीचेर काकूत कर. आपल्या कोन्याची शिक्षा तिका दिवं नाका, कित्याक तुजी कुशी पाळूंक तिका मोन आसलें आनी खोऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थांताय एकवटायली तेच प्रमाणें तुजे काकुतीन स्वर्गीय देवदूताच्या वरांत तिका स्वागत मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमची सगळी मागणी एक करून जेजून शिकयले मागणी आमी म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पूण दिवं नाका, हातली आमकां निवळ. सासणाचो विसव तिका लाभय सर्वेस्परा. म्हजी माय तायबे तोलो एक दीस सुका बागी वता. आंकवार मोरेच्या सांगाता स्वर्गारा चोलोय तोलो. स्वर्गार स्वर्गार म्हजी माय तायबे तोलो. स्वर्गार स्वर्गार म्हजी माय तायबे तोलो.